सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. प्रितीच्या बाबणीनो, आयच्या ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना आमी मागुया आयज आपलो जल्माचो दीस समोरमता, आपल्या लग्नाच्या वर्साचो उगडास करता व दुसऱ्यो कसल्योय समोरमण्यो आपल्या जिवितांत करता तांचे पासत तशेंच उगडास करुया. आमी मागूंक लायला आनी आमी मागूंक जांकां भास दिल्या तांचे पासत मागूंक आमी उगडास करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी भागिवंत इस्तेवाची परब समोरता. हे परबेचो विशय शुभ वर्तमान परगट्टाना येतोल्या आव्हानांक कुरपेन आनी बोळान फुडो करुया. प्रधान सेवक भागिवंत इस्तेव देवाचें उतर परगट्टाना ताचेर जुदेव आड उप्रासले, पूण पवित्र आत्म्याच्या बोलान ताणें तांकां फुडो केलो आनी जेजू पासत पयलो मार्तीर जालो. आमी जेजूच्या मुन्यारपणान भाग घेतना आमकांय शुभ वर्तमान परगटूंक कायदो आसा. हें देवीक मिसांव आनी काळजीदारपणान फुडें व्हरूंक आनी देवाचें राज ह्या संवसारांत विस्तारूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाक दिनवासून देवाक अर्घ दिवन आमी मोहिमा देवाक म्हणटल्या. मोहिमा देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र, एकलोस तूं ईश्वर, एकलोस तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आपणाक दोग्ध दितोल्यांक बोगसणे मागून भाग्यवंत इस्तेवान आपलो प्राण सोडलो आनी असो तो सासनाच्या जिविताक जल्म आलो. हो ताचो जैतिवंत मोग समरंभून आमच्या दुस्मानांक बोगसूंक आनी तांचो मोग करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. इस्त्यो कुरपेन आनी बोलान भरून लोकां मदें व्हडल्यो खुणा आनी विजमितां करतालो. मूग जाल्याच्या मुल्लवल्या देवस्थानांतले थोडे जाण, तशेंच कांय जाण सिरेनकार आनी एलेक्झांडरकार आनी ते भायर सिलेसीचे आनी आजियेचे थोडे जाण उपरासले. ते इस्तेवा कडेन वाड विवाड करूंक लागले, पूण तो जाणवायेन आनी आत्म्यान भरून उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं गडो नासलें. हें आयकून तांच्या काळजान राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किर्लूंक लागले. पूण इस्त्यो पवित्र आत्म्यान भरून स्वर्गाक तेलून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची मोहिमा देखली आनी जेजूक देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो पळयलो. आनी ताणें म्हणलें, पळयात, स्वर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो म्हाका दिश्टी पडटा. पूण ताणें व्हडल्यान उयेली मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताच्या आंगार गेले. उपरांत ताका शेरा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो. आनी गोवायांनी आपली आंगावेली एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरली. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. परतून म्हणुया, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें खोडप, तुजेर म्हाका तार दी. तूं म्हजो किलो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खोडप, खरेंच तूं म्हजो किलो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वासी देवा, तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भरतलो आनी मुरगडटलो. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. म्हाका पिडापीड दितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश भरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया.
Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. सर्वेस्पराच्या नावान येता ताका जोय. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. Sorvespora sowieso. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या दोन दुतांक म्हणलें, मनशां थंय शिडूक रावात. ते तुमकां दवरून सुबेंत वतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जरबोण मागतले. म्हजे पासत राज पातशां सरशीं तांच्या आनी ओण भावार्थ्यांच्या फुड्यांत तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कोशेयान कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत धुवो आवय बापाचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतले. म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावत तोच तारण जोडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पवित्र मिसाच्या भेटेचो विशय जावन आसा शुभ वर्तमान परगोडटना येतल्या आव्हानाक कुरपेन आनी बोळान फुडो करुया. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमकां शुभ वर्तमान परगोडटना येतल्या आव्हानाक कुरपेन आनी बोळान फुडो करूंक आमचे मुखार दवरूंक एक उदाहरण हांव नियाळ करतालो. आनी म्हाका दिसता आमच्या पात्रोणा भागीबोन फ्रांसीस शावेराचे जिवीत आमी पळयल्यार आमकां असले उदाहरण उत्तमपणी श्रेश्ठपणी आमकां दिसून येता. तो स्पेन गांवांत जल्मलो आनी भागीवंत इनास लोयला बरोबर जेजुईत संस्था ताणें स्थापन केली. ताका रोमांक तावन गोंयां येवंक जेन्ना ही नेमणूक दिली तेन्ना ताची आव्हानां सुरू जाली. पयले सुवातेर आपलो देश सोडून आमच्या देशान येवंक तो भायर सरलो. ती वाट तांगतना जायत्या आडकोडींक ताका फुडो करचो पडलो. हांगासर येवन नवो देश, नवी भास, नवे लोक आमकां व आमच्या पुर्वजांक देवाचें उतर परगटूंक प्रितीच्या भाव भयणीनो ताका सोंपें जावंक ना. कित्याक आमची भास ताका तितली बरी येवंक नासतली घोडेक. तरी आसतना ह्या आव्हानांक कुरपेन आनी बोडान ताणें फुडो केलो.
आयज आमी प्रितीच्या भाव भयणीनो भागिवंत इस्तेवाची परब समरुमता. भागिवंत इस्तेव जावन आसलो पवित्र सभेच्या पयल्या 7 डिकन्स वो आमी म्हणटा प्रधान सेवक तांचे मदलो एक. आनी हें कार्य तो करतना जेजू देवाचें उतर तो परगडटना शुभ वर्तमान तो परगडटना ताका धुमाडो सोंसचो पडलो. आमकां दर एकल्या क्रिस्तावांक प्रितीच्या भाव भयणीनो आमच्या बावतिजमा वरवीं जेजून हें कार्य सोंपयलोलें आसा. आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. शुभ वर्तमान परगटपाचें काम न्हयच याज्ञिकांचें बिस्मांचें सिस्टरींचें पूण आम्हा सोमेस्तांचें. आमच्या बेसा प्रमाणे आमी शुभ वर्तमान परगटूंक जाय. आनी आमी जरी तर शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावंक सोदता जाल्यार शुभ वर्तमान म्हणजे कितें हें आमी ओळखून घेवंक जाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो शुभ वर्तमान वो बरी खबर आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. आनी ह्या बरे खबरेचो सार आमकां जुआमाच्या शुभ वर्तमानान 3ऱ्या आवेस्वरान 16वे वडीन आमकां मेळटा. जंयसर भागिवंत जुआं बरोवन म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आमची सोडवण करचे खातीर. हें जावन आसा शुभ वर्तमान. हो जावन आसा मोग जाका लागून देव मनीस जाता. हो जावन आसा मोग जाका लागून भागिवंत इस्तेव आपलो प्राण जेजूच्या बऱ्या कामा खातीर तो खर्चिता. हो जावन आसा मोग जाचे वरवीं भागिवंत इस्तेव सर्गींच्या दारवट्याशी पावता. आनी होच जावन आसा मोग प्रितीच्या भाव भयणीनो जाचे वरवीं आमी स्वर्गार पावतल्या. तर आमकां ह्या पवित्र खबरेची गोवाय दिवपाक आमची काळजां देवाच्या मोगान लासोय म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी खतखत्यान मागुया. आमी आमच्या बेसा प्रमाणे आमी काम करता थंयसर आमी मेळटा त्या लोकां सवे ही बरी खबर परगटूंक तांकां ही बरी खबर दिवंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा मागुया. आनी जेन्ना आमच्याय जिवितान ही बरी खबर हे शुभ वर्तमान परगटतना आव्हानां वो आडकोडी येतात तेन्ना देवाचेच कृपेन देवाच्याच मोगान बरोवन देवाच्याच बोडान ह्या आव्हानांक आमी फुडो करूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया. आनी ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमच्या सर्गीच्या बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगळ्या आव्हानाक काळजीदारपणान फुडो करून भियेन आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती धर्म परगटूंक फावो ती सोंपेपणां दिवंक आनी कसलीच बोंडी घालिना जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आयच्या समाजान आमकां मेळटा ते तरेकवार उपाय वापरून आमचो बावाट नोसरूंक खोलावंक आनी समोरुंबूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. दुमाल्यान शुभ वर्तमान परगटल्यांक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमचो आदार आनी सहकार तांकां मेळूंक
बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. मोकाडा बापा ही आमची मागणी आमच्यो गरजो तुजी भुरगीं कशी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती तुजे कशे प्रमाणे शांती पावय म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बोव मोगाड बापा आम्हा मनशां पासत आमच्या सोम्याक गोवाय दिवंक भागिवंत इस्तेव आपलो जीव दिवंक फाटी सरलो ना. विस्वाशी शिसाचो मोग समरंबून जेजूच्या अप्रिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक आनी कश्टां दोगदां मदें लेगून ताका विस्वाशी रावंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जो काळा दितावन तुजो पूत तोच आतां काळान जल्मला. देव सोयबान तुजे सारको मोहिमेवून कोणाकूच दिश्टी पडनासलो आतां आमचे सारको जालो आनी आमचे मदें तो दिश्टी पडलोली रोचना आपणा सोबे उबारून नव्यान तिका सुपूर्णायेन एकवटावन साडून गेल्ल्या पातकी मनशा कुडाक तुज्या सुखाच्या राजान पाव स्वर्गार्तावन जेजू आयला देवून. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तू, स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंच
वराची नावी येता ताका उत्सर्गी तुका बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाशींतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोलें तुजें पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, ऑक्झिलरी बिशप सिमियांव आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलिल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखंबळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाची माय सांगाती, तिचो पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भयणी भावांनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Deva
जेजू मोगाळा खरो संतोष आनी खरी शांती तुजेच कडल्यान आमकां मेळटा. हे वेळार तुका आमी शोवला केदें व्हडलें देणें आमकां. दर दिसा दर घडये आमकां बऱ्या मार्गार व्हरूंक तूं आमकां बरी दिशा दाखयताय. जेन्ना आमी खाला पडटा तेन्ना तुजो आसरो तूं आमकां दिताय. चोण एकल्याक आमकां कुरपेन तूं भरताय. हे वेळार ओगेपणान सगले बरेपणा खातीर आमच्या सोम्याक आमी आर्गांनी दिनवास दिवया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, धर्मदूतांनी नेमलेलो तुजो प्रधान सेवक भाग्यवंत इस्तेव पवित्र सभेन उर्बेन गरजेवंतांचे चाकरेक लागलो. ताच्या समारंभा समयार आमची सोडवण करचे खातीर जल्मल्ल्या तुझ्या पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्या. ह्या देण्या पासत तुका दिन वासून आमकांय आमच्या भाव भयणीची सेवा चाकरी करूं उमेदीन भर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळीं बसुया. मोगाळ भयणी भावानो, आयज मिसाची भेट समोरंभल्या फादर रेगन मार्टिन्स ताका तशेंच सो बलिदानांत वांटो घेतले आयर आमच्या यात्नीक बाबाकूय आमचे दिनवास. त्याच बरोबर आमकां बरे तरेन गायन करूंक आदार दितल्या आयच्या गायन पंगडाकूय आमी दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराचे पेंडोल तुमचे दावे वाटेंत आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. चोत्राय दवरची. फाल्यां सांजे आदेसाक कुमसारां 5 वरांचेर आमी बंद दवरतले. मोगाळ भावा भयणीनो, चोत्राय दवरची. आयज आनी फाल्यां फक्त व्हीलचेअर आनी बागी कावंटर बंद आसतलो, पूण आमचो उमाव आमी चालूच दवरतले. फाल्यां उमाव घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली, कारण फाल्यांच्या दिसा सांजे 7 वरांचेर से कॅथेड्रल लॉनाचेर शिलाँग चेंबर क्वायर हो संवसारभर नांव वचो क्वायर आपलो म्युजिकल शो सादरीकरण परफॉर्म ते करतले. टुमॉरो द अवॉर्ड विनिंग माल्टीजा Shillong Chamber Choir will be performing on the Say Cathedral lawns starting at 7 p.m. Sotra Dvorchi, ह्या शोवाक एंट्री फ्री आसतली आनी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसीस हो शो आसतलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागयात. ओगोणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशेपणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवंत जल्मा वरवीं हो दीस हो काळ पवित्र आनी पडसरीत केलो. तोच बाप ओगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश भरीत खबर गोवड्यांक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप
तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशेपणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमचे सोवे सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेंच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासा आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी करचो ह्या वेळार बापाक तूं पार. आमचे ओत्रेक बापाक बांदतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन.